डिक्लेअर केलं की ते आपण काढलं झालं ते काढलं हाडलो जाल्यार आपण जय देवळां आसात सामाजीक स्थळां आसात शिरगांव ही सगळीं स्थळां जर काढली जाल्यार एनवायरमेंटल क्लियरन्स जावपाक कांयच प्रॉब्लम जावचे ना आनी लोकांकूय हे काम सुरू करपाकूय अनुमती दिली लयराची देवळां सोडून आनीकूय खंयची देवळां आसात भितर आनीक संलग्न देवळां म्हणजे ज्या जाग्याचेर आमचे हे जाता होमखण जाता ती सुद्दां एरिया लिजेरियेतूच आसा तशी काही घरां आसतली किंवा शाळा हे लागीं लागींच आसा ती सगळीं सगळे भायर काडटा देवूळ एकूच मेन देवूळ एकूच आसतलें प्लस साजरे म्हूण देवूळ एक आसा ते बारीकशें देवूळ आसा तें काडचें पडटलें आनी होमखणाची जी एरिया आसा ती काडची पडटली काल सनदीचें वाटप जालां मया ते तूं म्हणटा क्लास ए सनदी जाय त्यो क्लास ए मेळात त्यो बाकीच्यो क्लास बी सी म्हणटा त्यो कांय कामाच्यो ना म्हणटा ना तर कामाच्यो ना अशें म्हणूंक शकना क्लास टू ऑक्युपेंट जे आसा पळय तें प्रोविजनल डिक्लेरेशन म्हणून आसता आतां हें प्रोविजनल डिक्लेरेशन जाल्या नंतर संविधानाच्या 9 शेड्युलान समजा आमी तेका गेले आमी डिक्लेर केलें जाल्यार थंयसून आमकां जर मान्यता जर मेळत न्हू जाल्यार तिका कोणीच आनीक चॅलेंज करूंक शकना अशा तरेचें हें स्वरूप आसा आतां क्लास टू ऑक्युपंट हें जाल्लें आसा हे अनुभव सगळ्यो संबंदी दिवन जातल्यो तेन्ना आमी संविधानाच्या 9 शेड्युलान सगळें घालचें म्हणून आमी तें काल हें केल्लें आसा रिक्वेस्ट केल्लें कंप्लीट जाल्या उपरांत तें घालतलें आमी मागीर आनी कोणूच तेका चॅलेंज करूंक शकना जो मालकी हक्क गोंयकारांक आपल्या घराचो दिल्लो आसा तेका कोण चॅलेंज करूंक शकता त्याच पद्दतीचे आतां शेतांचे सर्वे चालू आसा शेतां जी आसा ती शेतां तांकां दिवपाक लागून सर्वे करता आनी तेजे डॉक्युमेंट्स जे मागले सरकारान ते डॉक्युमेंट्स म्हणजे 5 डॉक्युमेंट्स मागले ते एका डॉक्युमेंटाचेर दिया ही जी जी कोणाची मालकी हक्क आसा एका डॉक्युमेंट चॅक करून तो दिवपाचो अशें आमी सरकार पूण आतां हावज रिपेर बी करतलो जाल्यार परमिशन जाय पडटली डेप्युटी कलेक्टराच्यो क्लास टू मेळ्यार येता बी अशें हावज रिपेर करपाक लागून परमिशन हें जायत ना पूण कशें आसा जो रेग्युलेशन एक्ट आसा आमचो स्टेवल आमचो एक्ट जाल्लो आसा त्या पयलींची जी घरां आसात तांकां खंयचेच हेका सदत मेळोंक जाय आनी गोंयांत सबंद जीं घरां आसा ती पयलींच्या घरांक सदत न मेळ्ळ्या कारणान ती रेगुलरायज करपाक लागून जर एप्लिकेशनां केलीं जाल्यार ती रेगुलरायज जावंक शकता असो एक विशय आसा आतां एन ओ सी मेळपाक जाय पंचायतीची एन ओ सी मेळपाक जाय पंचायतीची एन ओ सी घेतल्या नंतर टान टी सी पीची एन ओ सी जाय जर रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ हावस जर जालें जाल्यार हे सगळे विशय मागीर थंयसर येवचे पडटा ओके आनी एक तिसरो विशय आसलो कितें हॉर्टिकल्चराचो तुमचो आउटलेट आसलो हांगा करंजळे थंयसर फंगस लागले हे संत्रे आनी कुसलेले कॅबेज मेळलेले आमी रिपोर्ट केल्लो ह्या बद्दल मातशें क्लॅरिफिकेशन तुमी ज्या दिसा थंयसर इन्स्पेक्शन केल्लें पळय इट वॉज ऑन वेनसडे म्हणजे आमचे मंगळार दीस आमचो आउटलेट तुमच्या भाजी येना ज्या दिसा बंद आसता त्या दिसा दुसऱ्या दिसाच्यो जेन्ना फ्रेश भाजी येता त्या पयली दिसाच्यो आसलेल्यो भाज्यो सगळ्यो क्लियर करता आनी मागीर थंय दुसरो माल दवरता आदले दिसा तुमी जेन्ना तुमी विजीट दिल्ले आसा आदले दिसाच्यो काही उरलेल्यो शिल्लक भाज्यो थोड्योश्यो किरकोळ उरलेल्यो भाज्यो आसलेल्यो त्यो तशें उरलेल्यो आसतल्यो तेका भाजी म्हणटकूच तेका रोखडोच फंगस हो येता अशे तरेचे हे तुमचे पण तुमकांय बी हांव आव्हान करता अशे तर कांय गोश्टी जर वारंवार तुमकां दिसपाक लागल्यो यू आर फ्री टू इन्फॉर्म द डिपार्टमेंट घालपाक फ्री आसा आनी तेजेर आमी ताबडतोब एक्शनूय घेता सर आनी तुमी तो हॅल्पलायन म्हटलेलो न्ही हे रिपोर्ट कंप्लीट करपाक हॅल्पलायन बी कांय नासली सर हॅल्पलायन नंबर म्हणजे वॉट्सॅप नंबर पूण नासलो थंय सर बी कांय डिस्प्लेच करूंक नासलो डिस्प्लेस करून ना जाल्यार लावचे पडटा सर तुमी सनद आतां आतां अजून 196 सनद दिवपाचे बाकी आहा 196 एप्लिकेशन बाकी आसा आनी शेताचे तर सगळेच आसा जितले जे शेतकार आसा शेतकार जितले म्हणजे आमच्या कडेन जी एप्लिकेशनां आयिल्ली आहा ती मोर दॅन 500 एप्लिकेशन अजून सगळे सर्वे करपाचे काम सुरू केल्ले आहा तेजे अजून सनद इश्यू जावंक ना लोकांचो सनद 196 196 सनद बाकी आहा शिल्लक आहा दिवपाचे
एकूच डॉक्युमेंट म्हणटा तो खंयचो डॉक्युमेंट शेतां आसत बी आतां शेत आसा न्हू तेजे 114 फॉर्म आसता 114 फॉर्माचेर गोवर्मेंट ऑफ गोवा जरी आसलो मालक म्हणून जाल्यार तो आतां म्हाजें नांव समजा रमेंद्र विष्णू शेट इज कल्टिवेटींग द फिल्ड अशें म्हणून त्या 114 फॉर्माचेर बरयल्लें आसता अदर रायट्सान तें जर मेळ्ळें जाल्यार इट इज अ वन टायप ऑफ डॉक्युमेंट कन्सिडर्ड एवरी